आमच्या बापा स्वर्गावेल्या A2 पेज 1. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगी एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझी मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझी मुखार आमी येता. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका देव कृपा दिवं. ह्या मिसा बलिदानान आतां आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आमचे सोम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. प्रितीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेता तेन्ना पयले सुवातेर आमी पाप साहेबाचे इंतेंसावा पासत मागुया. तशेंच आमच्या मनान आमच्या काळजान सगळ्यो ज्यो इंतेंसावा जावन आसात जे पासत ते मिसान वांटो घेवंक आमी हांगा हाजीर म्हूण जाल्या. देवाच्या हातीन दवरून भावार्थान विश्वासान सदांच उजवाडान ती वाट फुडें व्हरूंक म्हूण देवाची कृपा आनी आशिर्वाद मागुया. तशेंच आयज आपलो जल्माचो दीस साजरो करतात तांचे पासत आमी मागुया. सदांच गेले ते वर्स बरे भशेन देवाचे कृपेन बरें म्हूण गेला म्हूण देवाक आर्गां आनी दिनवासणी दितात. तशेंच येता ते वर्सान देवाचे खुशे प्रमाणे सदांच ते वावरूंक म्हूण तेंचे पासत मागुया. तशेंच आपले लग्नाचो जो दीस आयज समोर रमता तेंचे पासत पुण्य मिसा बलिदानान आमी मागुया. आयची वाचपां सदांच देवाचे उतर जे जावन आसा ते आमकां आमच्या जिवितान समजून ते प्रमाणे आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक म्हूण आमकां आपयता. देवाचे उतर सदांच आमकां उजवाडान हाडटा आनी तेच उजवाडान जर आमी रावता तर सदांच आमी देवाचे खुशे प्रमाणे भावार्थान एक क्रिस्ती भावार्थी म्हूण आमच्यान जिवंक जाता. पूण संवसारी जिविताची जी वस्तू जावन आसात ती सदांच आमकां एके भाशेन पातकान म्हूण घालतात. ते वरवीं आमच्या जिवितान दुसऱ्यांक मेळटा तें सगळें कितें पळोवन आमकांय जाय म्हूण अशी भावना फिलिंग्स म्हूण येतात आनी ते वरवीं जेन्ना आमी त्या वस्तून फाटल्यान धांवता आमी पातकान म्हूण पडटा. तर आतां आमच्या अंतस्करणा भितर ज्यो पातकां जावन आसात ते सगळे पातकांचो उगडास धरून आमी सगळीं म्हणया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून एन तोंडान उच्चारून वायट आदारून एन बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो भोव व्हडलो अपराध. ह्या बासत भाग्यो सदांच सांगपार मेरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
Page number A4, Moima Deva Kunsorgi. Moima Deva Kunsorgi, Moima Deva Kunsorgi, Ani Shanti Tacha Ista Sausarvi. Ani Shanti Tacha Ista Sausarvi. Sorves Pora Deva Sorginjaraya. Sorpo Vedar Deva Papa. Ami Tukha Namaskar Kota. Ami Tukha Dinvasta. Tuja Torvoi Bava Pasot. Ami Tukha Vakanta. Moima Deva Kunsorgi. Moima Deva Kunsorgi. Ani Shanti Tacha Ista Sausarvi. Ani Shanti Tacha Ista Sausarvi. Somia Jesu Christa Papacha Yeklas Puta. Somia Deva Deva Chishili Tu Sausarachi Pap Kantai Amchi Kaklutko. Tu Papacha Uzbia Moslai Amchi Magne Aikonge. Moima Deva Kunsorgi. Moima Deva Kunsorgi. Ani Shanti Tacha Ista Sausarvi. Ani Shanti Tacha Ista Sausarvi. Kityak Povit Atmya Sangati. Deva Bapachi Moime Jesu Christa. Eklos tu Povit, Eklos tu Ispo, Eklos tu por Bispo. Moima Deva Kunsorgi. Moima Deva Kunsorgi. Ani Shanti Tacha Ista Sausarvi. Ani Shanti Tacha Ista Sausarvi. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सगळ्या मनान तुजी बुजवण करूंक आनी भावार्थ आमकां शिकयताय त्या प्रमाणे सगळ्या मनाचो सगळ्या मनशांचो मोग करूंक आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान आपले पोरचेक सांगलें, तुमचो सर्वेस्पोर देव तुमच्या मोदलो, तुमच्या काशा भावां भितरलो. मोचे असलो एक प्रवादी उठ्ठलो, ताका तुमी आयकूंक जाय. हे तुमीच होरेब दोंगरार सोबेच्या दिसा तुमच्या सर्वेस्परा देवा कडेन मागलोलें. तुमी म्हणलें, आमच्या सर्वेस्परा देवाचें उतर आनीक आमकां आयकूंक दिवं नाका. न्हय म्हूण ह्या व्हडल्या आकट्याचेर
आमचे दोळे आनीक पडूंक दिवं नाका, ना तर आमी मरतले. आनी सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, तांणी म्हणलां तें सगलें खरें. तांकां तांच्याच भावांतलो तुजे सारको हांव एक प्रवादी उपजयतलो. ताच्या तोंडांत हांव म्हजीं उतरां घालतलो आनी सगल्यो म्हज्यो आज्ञा तो तांकां सांगतलो. म्हज्या नांवान तो तांकां सांगता तें कोण आयकना जायत जाल्यार हाचे पासत तो म्हाका जबाबदार जातलो. पूण हांवें सांगूंक लावंक ना तें म्हज्या नांवान सांगूंक फुडें सरत वो दुसऱ्या देवाच्या नांवान उलयत तो प्रवादी मरतलो. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. म्हणुया, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो थीर खळप ताचें तारून, ताका वाखाणुया. जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सोरपोट पडुया ताचे मुखार. आमचो एकलोच देव तो, आमी सगळीं ताची पोरसां, चोरवाक वेल्ल्यो शेल्यो. जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. चितान आयकूंक, काळजान दवरूंक सगळीं आयतीं रावुया. जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. मेरेबाक आनी अरण्यात मासाक केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरा वरी दारून करूं नाकात. जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. बागीवोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हुस्क्या मेकली तुमी जियेतलीं म्हाका जाय. लग्न जावन नासलेल्या दादल्या सोम्याच्याच वस्तूंचो हुस्को आसा. आपूण सोम्याक कसो मानवतलो हाचे विशीं ताका हुस्को. पूण लग्न जाल्ल्या दादल्याक संवसाराची वस्तूंचो हुस्को आसा. आपले बायलेक कसो आवडटलो हाचे विशीं ताका हुस्को. आनी असो तो आपणाचेच भितर दोशी ओडटा. तशेंच एके लग्न जावन नासलेले बायलेक वो एके आंकवारीक सोम्याचेंच पडलां. तिका कित्याक ती कुडीन आनी मनान पवित्र जावंक वावुरता. पूण लग्न जाल्ले बायलेक ह्या संवसाराची पडला. कित्याक आपूण आपल्या पतीक कशें मानवतली हाची ताका हुस्को. फकत तुमच्या आदवाक सोगोट फावो ते पोरी जावचे खातीर आनी तुमी सगल्या काळजान सोम्याची भक्ती करचे पासत ह्यो वस्तू हांव तुमकां सांगता. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गार. Alleluia, Alleluia,
लोकांत आसलोल्यांक लोकांक एक व्हड उजवाड देखलो. मरणाचे सावलेन जियेतोल्यान एक उजवाड उदेलो. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमची सोवी आसूं. सान मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजू आनी ताचे शिश कफरनाहूम पर्यंत गेले आनी सणवार पावतूच जुदेवांच्या देवस्थाना भितर सरून तो तांकां शिकोवंक लागलो आनी ताचे शिकवणी विशयी लोक अजाप जातले, कित्याक धर्मशास्त्रान भाशेन न्हय पूण अधिकार असलेल्या परी तो तांकां शिकयतालो. मेल्लो आत्मो बसलेलो एक मनीस त्या वेळार तांच्या देवस्थानांत आसलो आनी ताणें बोब मारून म्हणली, नाजरेतचे जेजू, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म करूंक आयलाय कितें? तूं कोण तो हांव जाणूय, देवाचो भक्त. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगी राव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनी मेल्लो आत्मो ताका फडफडून आनी मोठी बोब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. सगळो लोक अजाप जालो आनी एकामेकाक विचारतलो, हे आनीक कितें? नवी शिकवण ही आनी अधिकारान दिल्लोली. मेल्ले आत्म्यांक लेगून तो हुकूम घालता आनी ते ताचे आयकतात. आनी रोखडेच गालिलियांत आख्खे प्रांतांत ताचें नांव गाजलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या म्हज्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या वाचपांचेर जेन्ना आमी नियाळ म्हूण करता, भाग्यवन पावलू करंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचपा वरवीं आमकां उगडास करून म्हूण दिता. समेस्त मनशांक देवानूच रोचलेलो आसा. म्हणटूच आमी जर हुस्के मेकळी म्हूण रावता तर आमच्यान भावार्थान विश्वासान देव दाखयता ती वाट आमच्यान फुडें व्हरूंक म्हूण जाता. पूण बरेच फावट आमच्या जिवितान आमी हुस्क्यांनीच म्हूण रावता. आवय बापूयक भुरग्यांचो हुस्को जावन आसा. भुरग्यांक आपले फुडार कशे भाशेन फुडें व्हरूंक जाय ताचो हुस्को जावन म्हूण आसा. लग्न जाल्लेली मनशांक आपले कुटुंब कशे भाशेन सांबाळपाचो हुस्को म्हूण जावन आसा. तशेंच संवसारी वस्तू कश्यो म्हूण एकठांय करपाचो म्हूण सदांच तांकां हुस्को जावन म्हूण आसा. दुसऱ्यांच्या जिवितान आमी नदर म्हूण घालता, ते बरे भशेन फुडें म्हूण वेतात, ते जेलस फिलिंग्स आमचे मदें उत्पन्न जातात आनी त्या वरवीं आमी हुस्क्यांनी म्हूण पडटा. कित्याक म्हूण म्हज्या जिवितान म्हाका कांयच मेवना आनी दुसऱ्यांक सगळें कितें फावो जाता म्हूण आमी सदांच हुस्क्यांनी म्हूण रावता. पूण केन्ना म्हूण आमी हे सगळे हुस्के करिनासतना आमच्यान जीव म्हूण जाता. जेन्ना आमी मागणें करता, देवाचें उतर म्हूण वाचता आनी त्या उतराचेर आमी भावार्थ आनी विश्वास दवरता, आमकां जेजू आपल्या देण्यांनी म्हूण भरता. तसोच तो आमकां जायती कृपा फावो करता आनी आमकां आमचे फुडार बरे भशेन फुडें व्हरूंक तो आमकां आदार म्हूण दिता. तेच आयच्या वाचपा वरवीं आमकां समजुणी म्हूण मेळटा. आदल्या करारान सर्वेस्पूर देव कोणाकूच दिश्टी म्हूण पडोंक ना. प्रवादी वरवीं वेचून काडलेल्या मनशांक तेन आपलें उतर स्पश्टपणी दाखोवन म्हूण दिलें. तेच उतर प्रवाद्यांनी मनशांक सांगलें, पूण तरी पूण दिल्लेली आज्ञा मनशांक दवरूंक जावंक ना. ते वरवीं संवसारी वस्तून फाटल्यान ती धांवली आनी पातकांनी म्हूण पडटात. पूण तरी पूण आमच्या जिवितान ह्या दिसांनी आमी पूण कोरोना व्हायरस ह्या वेळार आमी जियेल्या. एक वरास म्हूण ऑलमोस्ट जायत येयला. जेन्ना आमी भावार्थ जेजूचेर म्हूण दवरता, तो आमकां सांबाळतलो, तो आमकां राखतलो आनी तेच वरवीं तोच आमकां मार्गदर्शन दितलो म्हूण आमी भावार्थ विश्वास दवरता. आमच्यान हुस्को करिनासतना फुडें वचूंक जाता. आतां पर्यंत जर देवान आमकां राखला, आतां पर्यंत तेन आमकां सांबाळला, तर खरेंच तोच आमकां फुडें पूण वेतलो. कित्याक कोण कितलीं वर्सां जियेतलो हें फकत
देवाक जाणू. आमी ह्या संवसारान येता, देवूच आमकां ह्या संवसारान हाडटा, पूण केन्ना आमी परतून देवा सरची वेतल्या कोणाकूच नकय. पूण जर आमी चड हुस्क्यांनी म्हूण रावता तर आमी आमच्या जिवितान आनीक कश्ट, आनीक दूख आनी त्रास आमीच हाडटा. कित्याक हुस्के करी आसतना आमी जेन्ना जियेता आनीक म्हूण शिकपणां येतात, बरेचशे हार्ट वीक जातात आनी त्या वरवीं आमी बरेच फावट डिप्रेशनान पूण वेता आनी त्या वरवीं आमकां मागीर भायर येवंक जायना, कित्याक आमीच थंय म्हूण उरता. पूण जेन्ना आमी मागणें करता आनी सगळें कितें देवाच्या हातीन म्हूण दिता, तोच आमचो ताळो आयकून आमकां परत सोडवण दिता. आयच्या शुभ वर्तमानान पूण आमकां हीच शिकवण म्हूण मेळटा. जर तर मेल्लो आत्मो जेजूक वळखता तर आमच्यान जेजूक कित्याक वळखूंक जायना. जेजून आमकां हें जिवीत दिल्लें आसा. जर खरेंच आमी जेजूक वळखता आनी ताचे सरशी आमी भावार्थान रावता तर आमकां ही सोडवण मेळटली. जसो तेन त्या मनशाक मेल्ल्या आत्म्या वरवीं भायर काडून ताका परतून हें जिवीत दिलें, तशेंच आमकां सदांच जेन्ना मिसान आमी वांटो घेता, जेजू आमच्या जिवितान आमच्या कुडीन भितर येवन तो आमकां घटाय आनी बळ दिता. आपल्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन तो आमकां मार्गदर्शन दिता. तर सदांच भावार्थान आमी जेन्ना जियेता, आमच्यान पूण एक क्रिस्ती भावार्थी म्हूण दुसऱ्यांक तोच क्रिस्ताचो अनुभव दिवंक म्हूण जाता. तर म्हज्या भावा भयणीनो, ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेता तेन्ना हुस्के करिनासतना सदांच भावार्थान विश्वासान देवा सरशी चिटकून रावंक म्हूण देवाची कृपा आनी आशिर्वाद आमी मागुया. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करुया. सदमानता देवाक, सोड पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी प्रितुमीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकलास पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोड पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयेंतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. चोथ मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, गुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आयच्या वाचपा वरवीं सर्वेस्पूर देव आमकां सदांच आपल्या उतराचेर भावार्थ आनी विश्वास दवरूंक म्हूण आपयता. जेन्ना आमी तें उतर आयकता आनी त्या उतरा प्रमाणे जिवंक प्रयत्न म्हूण करता, आमी सगळीं उजवाडान येता. ह्या मिसा बलिदानान आमी वांटो घेवंक हांगा हाजीर जाल्या. आमच्या मनान आमच्या काळजान थोड्यो ज्यो मागणी जावन आसात ती आतां आमी देवा मुखार म्हूण दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घेतलेले पोरजेचें बरेपण पळोवंक काळजीदारपणान समाजान जातल्या वायटाचेर आपलो तालो उबारून बारी वावुरल्या प्रमाण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी समाजान चलतेले वायट नपयट करून पोरजेक नितीन आनी स्वतान चलोवंक आनी दर एका नागरिकाचो योग राखूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. सोगले क्रिस्ती पोरजेन आपूण देवाची आपुरबायेची भुरगीं म्हूण वळखून जेजूचेर आपलो भावार्थी रावंक आनीक आपल्या जिवितान येतल्या आवडांक फुडें करूंक
बापाची कृपा आणि बळ मागुया. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. समाजाच्या वायटान घुसपलेल्या आमच्या भावा भयणांनी आपलें जिवीत बदलून वायटाचो रस्तो सोडून बरो रस्तो धरूंक बापाचो आदार मागुया. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. तशेंच ह्या वेळार फ्रांसिस्को परेरा हे पासत म्हूण मागणी करूया. जेजू क्रिस्ताच्या स्पर्श्टान तो रोखडोच बरो जावन परतून आपले जिवीत बरे भशेन फुडें व्हरूंक म्हूण तेचे पासत ह्या मिसा बलिदानान आमी मागुया. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. भोव मोगाळा बापा, आमी आतां उत्सार लावन त्या मागण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तशेंच आमच्या मनान आमच्या काळजान सगळ्यो ज्यो खाजगी मागणी जावन आसात ती तूं दयेन आयकून घे. तूंच आख्खे रोचणेचो अप्रमीत मोग म्हूण करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टां उरल्या पासत तुका आमी प्रार्थनान उबारता. ती कोणवळायेन आयकून घे. ही अवेचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंत्र लाखायन येवंक आनी हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच एक इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशी येता. ह्या पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आनी मेळिल्ले वॅक्सिना वरवीं तांकां जे फावो जाता ते सुफळकायेन बरें जावंक म्हूण तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशी म्हूण येता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकीक अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पेज 31, बापाक मानना C8. बापाक मानना गोड बायलो, जाय काळजाची कोवी पोक्ती. ताका नाका बलिदाना, जाय पेऱ्याची दया प्रिती. मोगाळ बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोनी. मोगाळ बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोनी. बापाक माना भांगारूपे, जाय प्रिती मोग वारोयलो. ताका नाका पयशा हिबा, जाय दोबल्यांचो केलो हुस्को. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सवेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परांक आमी तुजी चाकरां तुजे वेदीचेर ही दाणां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे. ती बदलून ताचे वरवीं तुजी सोडवण आमकां लोबय.
हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सोफी आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या अशक्त विनाशी सैमांक तुवें तुजे अगोवणीत पदवेचो आदार दिलो. पूण सोडवून आमकां मनशांची आमचे सारक्या एकल्यानूच करची. मनशाक होगडायलोय इश्टागोत तुजी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं कूड मनशान परतून जोडची. ही येवजण तुज्या मोगाची तातूंत अदीक पोरजोळता महिमा तुजी. देखून त्याच तुज्या उदेशी जेजून देवदूतांचो सगळो दळबार संतोशान भरून तुजे मुखार तुका वाखाणतात वयर स्वर्गार. ताचे वाखाणीक आमी आमचे ताळे मेळून आनंदान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरूंक सोसूंक वेचे आदी ताणी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचे हे रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्यात. तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारुरतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुण परगटुया. सोम्या जेजू आमी येवन खाता आनी एकाचितले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवानी सोर आमी तुजें मरण करता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भागवेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकीक वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान
ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागवेन झुजे बागेवंत दवरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखांक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सौम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दितां. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सौम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी जी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलां ती आमी सगळीं सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तून परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान या म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतून आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसरूंक म्हाका केदीच दिवं नाका. आमेन. Page 75, D47, Zoe Preeti Mog Vasta. Page 75, D47. Zoe Preeti Mog Vasta, Doin Deo
जिव्या देवाची बिराण ताचो मोग आमच्या काळजांत तोरकऱ्या मनांत करची प्रीती एकामेकाची सोय प्रीती मोग वोसा तोय देवाची रासा सोय प्रीती मोग वोसा तोय देवाची रासा सोरेकताय आमी जाल्या दोन मनाची आसना सगळी विवादांबुंदी जेजूक मोदे आसुंदी सोय प्रीती मोग वोसा तोय देवाची रासा सोय प्रीती मोग वोसा तोय देवाची रासा प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सोडवणेच्या ह्या जेवणान तुझें जिवीत आमकां दिलें आनी सासणाच्या सुखाक पावूंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो भावार्थ सदां स्थिर उरूं आनी वाडत वचूं हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मातसो वेळ बसात. फादर जॉन हाणें हे मीस भेटयल्ले आसा ताका देव बरें करूं म्हणटा. त्याच प्रमाणे कोयराक फाबियोला आनी तेजे दुयेक हांगसर जे आमचे पासत वावुरतात आमचे सांकिस्तांव तांकांय आनी हेरांक जे मदत करतात तांकां वाचपाक गेल्ले आसात तितल्यांकूय आमी देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आतां तुमी खूब जाणां तुमची नांव दिवंक लागल्यात आनी वाचपा म्हणून तूं घरांत तयार करून हांगसर येतात आनी ते म्हणून तूं आमी उच्चारूंक जाय ते भाशेन म्हणजे परगोटूंक जाय हें देवाचें उतर आनी हे भाशेन तुमी परगोट्टात. तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सगळ्या जाणांक जी हांगसर हाजीर आसात आनी मिडियाचेर हेरा देसांनी आनी तारवार जे आसात ते आमचे भाव भयणी सगळीं जाणां तुमकां हातून मिसान घेतल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक व्हडा भक्तीन तुमी हांगसर येतात मिडियाचेर आनी भाग घेतात. भाग्यवान फ्रांसीस शेवाच्या मागण्यान आनी विनंतीन तुमकां सगळ्या जाणांक बरेंपण फावो जावं म्हणून मागता. फुडल्या आयतारा दीस कलेक्शन जे जातलें तें दोतोरनीच्या केंद्रा पासत. आयज पल्स पोलियो वॅक्सीन हांगसर दिवंक लागलेले आसात. वर्साच्या वर्सा ते हांगसर दितात. तर आयज ते 7 सान स्टार्ट जाल्लेले आसा. तर तुमचीं भुरगीं जीं ल्हान आसात तांकां तें वॅक्सीन दिवंक जाय तुमी. म्हणजे 5 वर्सांनी खाला तितल्यांकूय हांगसर सोंपेपणी तुमच्यान दिवंक जाता.
आमचो वावर खूब हांगसर चालू आसा तर हांव ते वावर कोत्तेल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. गव्हर्मेंटाक हांवें विनंती केल्ली हें बजिलीक या आमचें इगोर्जेचें पूण युनेस्कोक लागून ते आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ताच्या ताब्यांत येता आनी ते हांगसर खूब वावर कोत्तात म्हणटच आमी आनी ते दोगूय जाण कोत्तात. चडशे तेच काम कोत्तात कित्याक हे तांच्या ताब्यांत आहा. ताका लागून हांव ताका एक विनंती करीत आसा आनी ते मागीर म्हणून हेतू कोत्तात. आतां ती कॅस्केट सुरू केल्लें आसा, काबात जायत येतलें, मागीर आमी ती कॅस्केट पोत्तून वयर घालतले. हांव ती मातशी साफ करून दिल्ली आसा आमकां आनी लुकआउट बा घालूंक जाय तें सगळें पिड्यार जाल्लें. इतलीं वर्सां तें आसलेलें 1638 ह्या वर्सा ती घडोवन हाडलेली. मागीर पळयात तुमी कितलीं वर्सां जालीं पळय ती. तर ताचे उपरांत मागीर थोडो वावर केल्लो असो दिसता आमकां. पूण मागीर आतां पोत्तून सगळें लुगोट भितरलें घालून आतां बरे भशेन थापटीप करून आमी तें वयर चडयतल्या. तेच भाशेन हे बजिलीक म्हणून हितून सगळे भायल्यान ताका लायम प्लास्टरींग आसलेलो. 1950 त्या दरम्यान तो काडलेलो आसा. ते मेरेन सान हे फातर चिरे पळय आसा आमचे ते पावसान सगळे पिड्यार जालेले आसा. तर ते केन्नाय हाचेर परिणाम जावंक जाता आनी फाटल्या वर्सा खूब परिणाम जाल्लो आसा. उदक सगळें भितर वणटीन आयलें, आजून पर्यंत तें सुकोंक ना. ताका लागून हांवें मातशें ताचेर आवाज उडयल्लो आसा. तें आमी कितें तरी करूंक जाय म्हणटत ताका लागून ते आतां वयर काम करूंक लागलेले आसात. म्हणटत उदक मागीर भितर येवचें ना ते भाशेन. तर हांव तांकां सगळ्या जाणांक देव बरें म्हणटा, गव्हर्मेंटाक आनी आमच्या सगळ्या लोकांकूय जो आमकां तरेतरेचो मदत करतात तांकांय. आमचे वॉलंटियर्स आमकां खूब मदत करतात, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आयज वॉलंटियरां पासत आमच्या एक धाकली मिटींग आसतली, तांकां देव बरें करूं म्हणच्याक. तर आतां उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवें आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F24 पेज 97 जो कोण म्हजी सेवा कोत्ता. जो कोण म्हजी सेवा